सारस 2025 या संदर्भात अशा समयाचेर हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता एज अ ग्रामीण विकास मंत्री म्हणून. म्हजे बरोबर आमच्यो नॉर्थ आणि साऊथ अशा वेगळ्या वेगळ्या ठिकाणी डिस्ट्रिक्ट वाईज कार्यक्रम करतात. एक उद्देश असा की ह्या कार्यक्रमातल्या माध्यमांतल्यान आमचे लोकल आर्टिस्ट, आर्टिजन्स, हँडीक्राफ्ट्स तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाचो. हो कार्यक्रम किंवा हो जो फेर जो आसा, जो बाजार जो आसा, न्ही फक्त गोंयांत, देशभरांतल्यान ह्या वर्साचो स्वयंपूर्ण गोवा सारस 2025 हो एक वेगळ्या अंदाजान नवो ताका साज आमी दिवपाचो ठरयलेलो आसा. कारण जो आमकां जो टार्गेट जो भारत सरकारान दिल्लो आशिल्लो रिगार्डींग गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन आणि आमचे मिनिस्ट्री ऑफ युनियन मिनिस्ट्री हेजे जे अचिवमेंट जे आसात ते आमी जो 100% पेक्षा जास्त हे आमचे आर्टिस्ट जे आसात तांकां प्रमोट करपा खातीर, तांचे एक मनोबल वाडोवपा खातीर आज उत्तर गोंयचो सारस, एंटायर गोंयचो सारस आमी 6 मार्च ते 16 मार्च पर्यंत कला अकादमीच्या ह्याच दर्या संगमाचेर करपाचें ठरयलेलें आसा. आणि ह्या कार्यक्रमाचे, ह्या सारस बाजाराचो उद्घाटन आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोदजी सावंत यांच्या हस्तुकी बरोबर 3:30 आसतले. तातूंतले तातूंत 120 स्टॉल्स जे आसात ते इतर राज्यांतल्यान जे आर्टिजन्स आणि हँडीक्राफ्ट्स आर्टिस्ट जे येतले तांचे खातीर आमी राखीव दवरलेले आसात. त्याच प्रमाणे 205 स्टॉल्स जे आसात ते आमच्यो गोंयची सेल्फ हेल्प ग्रुप्स ज्यांच्यांनी आपले ह्या रुरल मिशन लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत गोंयांच न्ही आपल्या वेगळ्या वेगळ्या भागांत ठसो उमटलेलो आसा. बरीचशी बक्षिसां प्राप्त केल्लीं आसात. सेलूय तांचो खुबसो वाडिल्लो आसा. अशा आर्टिजनां खातीर आपलो टॅलंट जो आसा आणि आपले जे पारंपारीक जो वेवसाय जो आसा ताका मुखार वचपा खातीर आज आमी संधी प्राप्त करून दिल्ले आसा. त्याच प्रमाणे जे 149 स्टॉल्स जे आसात ते डिपार्टमेंटल स्टॉल्स आसतले किंवा एक्झिबिशन घेवपा खातीर आसतले आनी तातूंतले 26 स्टॉल जे आसात जशे वेगळ्या वेगळ्या राज्यांचे जो फूड क्युझिन जे आसा किंवा अन्न किंवा खाद्य पदार्थ जे आसात तांचे खातीर आमी दवरलेले आसात. आनी हेच जशें आमी लोकोत्सवाक तुमी पळयलेलो आशिल्लो कसो तरेचो एक वेगळो फूड कोर्ट आमी केल्लो आशिल्लो त्याच स्वरुपाचो फूड कोर्ट विथ ऑल नेसेसरी परमिशन्स, त्याच प्रमाणे सॅनिटेशन्स, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी घेवन मनार घेवन जबाबदारी घेवन तो एक नवो एक लूक आणि साज दिवपाचो आमी ठरयल्लो आसा. ह्याच कार्यक्रमाक धरून बरेचशे आमी पळयलेलो आसात. आमचो पास्ट जर अनुभव जर आसत जाल्यार हेकाच एक ह्या सारसाक नवो एक साज चडोवपा खातीर सांजेच्या वरांचेर म्युजिकल कन्सर्ट किंवा नृत्य अशे तरेचे वेगळे वेगळे गोंयचे आर्टिस्ट आणि नावाजलेले परफॉर्मर सांजेच्या वेळाचेर 7 ते 10 पर्यंत आपले परफॉर्मन्स करतले, जेणे करून विविध जी कुटुंब जी येतात त्या कुटुंबाक बरोबर तांचे सदस्य आसात सगळ्याक बाजार खरेदी करपा खातीर आवड नासना पूण तांच्या खातीर एंटरटेनमेंट जावपाक जाय. आमचे गोंयचे आर्टिस्टाक कलेंतले कडल्यान तांकां सुद्दां प्लॅटफॉर्म निर्माण करपा खातीर असो तरेचो एक आमी एक कार्यक्रमाची एक रुपरेषा आंखिल्ली आसा. आणि ह्या एकंदरीत धरून वनू आमी आनी एक तातूंत भितर एडिशन केल्ले आसात. खास करून जो गिरायक एका स्टॉलांतल्यान 2000
प्लस रुपयांचे गिराईक करतलो किंवा तो आपलो माल खरेदी करतलो, नॉट फ्रॉम द एंटायर फेअर, एका स्टॉलांतल्यान ताजी एक बील रिसीव आसतली जाल्यार आमी लक्की ड्रॉ आमी दवरलेलो आसात. आमी जवळ जवळ 3 मोटरसायकल बायक्स त्यांचे जे कुपन्स जे आसात आमी 2-3 कडेन आमी एक बॉक्स दवरतले, जे कोणीन जर 2000 प्लस ज्यांनी प्रॉडक्ट खरेदी केल्लो आसा फ्रॉम 1 स्टॉल, दे विल बी तांकां आमी एक लॉटरीच्या माध्यमांतल्यान एक सर्त लागपाक शकता. एक मोटिवेशन कोणा खातीर, जो बायर जो आसा तांच्या खातीर, कारण हे सगळे जे आसतले ते आमचे मोटरसायकल जे आसतले ते स्पॉन्सर कडल्यान आमी घेतिल्ले आसा. तातूंत आमकां एक पयलो स्पॉन्सर आयलो तो हिरो मोटर कॉप, हेंच्या मतान आमकां एक मोटरसायकल दिल्ले आसा. तशें आनी 2 मोटर बायक्स आसतल्यो, जे कोणाक लक्की जो खरेदीदार जो आसा तेजे खातीर नशिबान जें आसलें जाल्यार ते सुद्दां आमी तशें एक ह्या बाबतींत युनीक असो एक स्टायलीन मुखार व्हरपाचें आमी केल्ले आसात. जे ह्या एकंदरीत सारस ह्या कार्यक्रम यशस्वी जावपा खातीर ज्या तरेन बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आमकां केअर घेवपाक जाय, CCTV आसतल्यो, बाकीचे सगळे काही गोश्टी, ताका सॅनिटेशन आसतलें किंवा गार्बेज कलेक्शन, ते जशें जशें आमचे डिपार्टमेंटाक आमी ऑलरेडी लायन डिपार्टमेंट आसा तांची बैठक घेवन हो सारस जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर आमी प्रयत्न करपाचे ठरलेले आसात. ह्याच कार्यक्रमाक धरून तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 8 मार्च हो जागतीक महिला दिन जावन आसा. आणि ह्याच 8 मार्चाचे महिला जागतीक दिनाचे निमित्त धरून जवळ जवळ आमी एक 10 EV बायक्स आमी डिस्ट्रीब्यूट करतले. तेवूय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातान जातलो. ताचे खातीर आमी एक वेगळो पॅवेलियन उबो करतले. तेच दिसा म्हणजे आमी 8 तारखेक न रावता आसतना 6 तारखेकूच हो आमी वर्ल्ड वुमन्स डेच्या निमित्तान तेजे औचित्य साधून हे 6 तारखेकूच गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी जे 10 ज्यो आमच्यो महिला जे आसात तांकां आमी मोटर बायक प्रदान करपाचें आमी ठरयलेलें आसात. एकमेव उद्देश आसा, कारण आमच्यो ग्रामीण भागांतल्यो गरीब महिला तांच्यांनी आपल्या मेहनतीच्या बळाचेर आणि खास करून गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड हाजेर जो विश्वास दवरलेलो आसा, त्यांनी अथक मेहनत जी घेतिल्ली आसा, त्यांनी प्रयत्न जो केल्लो आसा, तांकां एक शाबासकीची धाप दिवपा खातीरूच आनी तांकां एक प्रेरणा दिवपा खातीरूच नवे ते बरे तरेचे वेवसायीक जावचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान चालूच आमी तांकां वर्कशॉपाच्या माध्यमांतल्यान, ट्रेनिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी कावन्सिलींग करीत आसात. आणि अशा तरेन आज गोंय प्रॉबॅबली एक पयलें राज्य अशें जावपाक शकता की इतले तरेची अचिवमेंट आमी केल्ले आसा. आनी हेजो रिपोर्ट आमी ऑलरेडी पत्रकार परिशदे माध्यमांतल्यान तुमचे मुखार दवरलेलो आसात. हांव इतलेंच मागतां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन, तुमचे कडेन पयलू मागतां की एकंदरीत 10 दीस चलणारो हो जो कार्यक्रम जो आसा तो तुमी उबारून दवरचो, ताची प्रसिद्धी आणि तुमच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयकारांकूच न्ही, ह्या गोंयान भितर येणारे पर्यटक जे आसात, गोंयान भितर येणारे जे इंटरनॅशनल जे ट्युरिस्ट जे आसात, तांणी ह्या सारसाचो आस्वाद घेवचो आणि कलेच्या मळाचेर वावरणारे जे कलाकार जे आसात, जे रसिक जन जे आसात, त्यांच्यानी जे आमी वेगळ्या वेगळ्या ग्रुप्स जे आसात त्यांच्या कडल्यान ह्या कार्यक्रमाचो आस्वाद ताणें घेवचो अशें हांव मागतां. प्रत्येक दिसा आमचो एक होस्ट म्हणून नवे एक निवेदिकेक आमी प्राधान्य दिल्ले आसात आनी सगळ्यो निवेदिका ज्यो आसतल्यो ते महिलांकूच आमी एक चूज केल्ले आसात. हे हांव तुमकां कार्यक्रम कशे कशे आसतले न तुमकां उलयता आसतना हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन शेअर करता, कारण लिस्ट 3 पानांचें आसा. तरी आसतना तातूंत भितर इन्क्लुडींग आमची लॉर्ना सुद्दां एक दीस सॅटरडे गातली. ही 8 तारखेक जे दिसा महिला दिन जो आसा ते दिसा लॉर्ना ह्या पणजेच्या कला अकादेमीच्या स्टेज रॉक करतली अशें एक अपेक्षा आहा. ताजे भायर आउटस्टेशन्स दे सारेगामा लिटल असे जे चॅम्पियन्स
किंवा असे बाकीचे बरे बरे आमचे जे कार्यक्रम जे असतात ते दीस जातले आणि शेवटच्या दिसा एक मांडवी बहती है असो एक सुंदर असो कार्यक्रम जे आमचे बाई सोनिया शिरसाट, समृद्धी चोडणकर, गौतम बेहरा, बिंदिया वस्त, मिमिक्री आर्टिस्ट, बॉलिवूड डान्स अशा विविध कार्यक्रमांत ह्या सारसाची समाप्ती करपाचे आमी ठरयलेले असतात. ताजे पेक्षा बरेचशे आमचे मदले कार्यक्रम असतात. ते कार्यक्रम सेम कॉपी अँड पेस्ट नसतना प्रत्येक दीस वेगळो वेगळो कार्यक्रम आसतलो. तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आनी सगळ्या ह्या गोंयांत आसलेल्या सगळ्या पर्यटकांक उलो मारता. ह्या सारसाचो यशस्वी जावपा खातीर तुमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेशन करचें आनी खास करून म्हजे आर्टिजन जे आसात, गरीब जे लोक जे आसात त्यांचो माल तुम्ही खरेदी करचो आणि त्यांची प्रेरणा तांकां स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर वाडयची, तांकां एक मोटिवेशन दिवचें जेणे करून ते मुखावयले आमचे एक मोठे वेवसायीक जावपाक शकता, बिझनेसमॅन जावपाक शकता. ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो सारस मोठे स्केलीचेर आमी आज आयोजन केल्ले आसात. ज्या दिसा तुमी उद्घाटन करतले, म्हाका दिसता असो तरेचो सारस तुमी केन्नाच अनुभवलो नासतलो. तसो तरेचो सारस ताका एक वेगळी झळाळी दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसात आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आजची ही पत्रकार परिशद आहा. तुमकां सगळ्यांनी ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ह्या सारसाचो तुमी उर्बा वाडयची अशें तुमचे कडेन मागता आणि परत एकदां गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान आसा, डू कम, डू जॉइन टू माय स्वयंपूर्ण Goa Saras 2025 from 6th March to 16th March and at the evening आणि हो सकाळी 10 वरांचेर ते रातचे 10 वरांपर्यंत बाजार सुरू आसतलो आणि सांजेच्या 7 वरांपासून ते रातचे 10 वरांपर्यंत म्युझिकल आणि वेगळे वेगळे रंगरंगाळी जे कार्यक्रम जे आसात मनोरंजन करपा खातीर तेवूय आमी उपलब्ध करून दिल्ले आसात. इन्क्लुडींग फॅशन शो असो एक तरेचो फॅशन शो आसा, जो फॅशन शो युनीक आसा. तो केन्नाच आज पर्यंत गोंयांत केन्नाच जाले ना. तो फॅशन शो फक्त कपड्यांचो फॅशन शो नासतलो, कपडे आसतले बट एक जगाक एक संदेश दिवपा खातीर फॅशन शो आमच्यो 5 कॉलेजीस परफॉर्म करतले. तांकां आमी स्पेशल इन्विटेशन दिल्लें आसा. तें ह्या कार्यक्रमाचें सुद्दां एक आकर्शण आसतलें. एक निसर्गाक धरून, निसर्ग म्हणल्यार कितें असो एक थीम घेवन तोवूय आमी एक त्या दिसा करपाक ठरयल्ले आसात. टायम टेबल मे बी चेंज फाटीं फुडें कशें जावपाक शकता, पूण ह्या कार्यक्रमांतल्यान फक्त सारसूच आमकां करपाचें ना, आमकां पर्यावरणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक संदेश दिवपाक जाय आणि ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान अंदूचो सारंग एक रंगी आणि एक आगळो वेगळो करपाचें आमी ठरयलेलें आसात. तुमच्या सगळ्यांचो तेंको, आधार, मदत सगळ्यांची लागतली आणि तुम्ही करतले अशी अपेक्षा बाळगिता. सगळ्यांचे देव बरें करूं. आम्ही पळयता की जेन्ना स्टॉल्स क्वेश्चन येता तेन्ना खुबशे सबलेटिंग किंवा एकूच स्टॉल खूब सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे 120 लिस्ट विल बी कमिंग फ्रॉम जे आणि हांगसर आमी सबलेटिंग करपा खातीर आमी पयशे घेना. दीस बेसिकली द स्टॉल्स आर फ्री. विशय आमी केल्लो आसात पूण ट्रायबल असो म्हणून करूं ना, पूण ताका एक वेगळो युनिक दिवपाचो आमचो प्रयत्न. Formal installation. It's not a store, it's a formal installation. We have 15 stalls. It's given the tribal groups. आणि craftsman group. पवेलियन असतात ज्या हातून GI प्रोडक्ट्स जे असतात, जिओलॉजिकल आयडेंटिफाईड प्रोडक्ट्स जे असतात ते देशभरातले इक्विपमेंट विथ लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी जे आसा ते डिस्प्ले जातले, जे करून एंटरप्रिन्युअर्स जे आसा त्या स्टॉल्सान विजीट करून त्यांच्या कडल्यान इंटरॅक्ट करून जे कितें नवे टेक्नॉलॉजीज आसात आणि ते तांकां कळटले. We continue the workshops and skip workshops. आणि महिला दिना निमित्त जेन्ना 6 तारखेक महिला दिनाचो साजरो करतले ताच्या मागीर एंटायर जो सरसाचे सण बागयल्ले आसा. सो टोटल 11 दीस जे आसा ते वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर ब्लॅक बॉक्सान हांगा वर्कशॉपूय जातले. जशें हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें, वर्कशॉप, ट्रेनिंग आणि कावन्सिलींग डिटेल हांवें तुमकां सांगून आशिल्लें. कारण फक्त आमकां हांगसर प्रोडक्ट सेल करपाचो ना, आमकां कितें तरी बौद्धीक ज्ञान दिवपाचें आसा. आमगे कॉम्पिटिशन चलतालें. ह्या फावटी कितें जाल्लें आसा, ह्या फावटी आमचो तो एंटायर ग्रावंड जो आसा तो खूब ओपन आहा. SSGचो ग्रावंड जो आमी घेतिल्लो आसा पयलीं कितें त्या SSGच्या ग्रावंडाचेर सुद्दां आमगेलो आर्टिजन्स आनी व्हडले ते ह्या फावटी कांय ना. इज लिमिटेड टू अवर प्रोडक्ट.
अशा तो हे पावटी मॉनिटरिंग जाय दोन्ही ग्राउंड ऑक्युपाय करताले पार्किंग पण म्हटलं 10 बायक्स वुमन त्याचे वुमन बायला जे आसा ती कोण अरे ऑलरेडी या संदर्भात आम्ही फाटले फावटी ई बायक्स आम्ही ऑलरेडी कितले दिल्या डिस्ट्रीब्यूट केल्या 10 डिस्ट्रीब्युट 10 ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट केल्या. ह्याच कला अकादमी आम्ही कार्यक्रम केलो. तू आशिल्लो मरे आणि वर निवड there. कशी केली करतात? हा? त्या महिलांची निवड कशी केली? हय, सांग. कशें आसा की सेल्फ हेल्प ग्रुप जो आसा ताजें फेडरेशन जावन क्लस्टर लेवल फेडरेशन जाता. सो क्लस्टर लेवल फेडरेशन हे बायक्स जे आसा डायरेक्ट इंडिविज्युअल एंटरप्रिन्युअर्स किंवा हांकां दिना जाल्यार क्लस्टर लेवल फेडरेशनाच्या अंडर आसता. आणि क्लस्टर लेवल फेडरेशन जे आसा तांच्या क्रायटेरिया प्रमाणे आतां जी पयली 10 बायक्स दिल्ली ती झोमॅटो बरोबर तांचो टायअप आसा, थोड्यांचो स्विगी बरोबर आसा आनी थोड्यांचो डायरेक्ट फार्मासी बरोबर टायअप आसा. ज्या हातून डिलिव्हरी सर्वीस जी आसा ती ही महिला दिता आणि ओनरशीप जी आसा ती CLF बरोबर आसता, म्हणल्यार क्लस्टर लेवल फेडरेशना बरोबर आसता. जर समजा एक बायल परफॉर्म करना किंवा काही कारणां खातीर तांकां कंटिन्यू करपाक मेळना जाल्यार ती दुसऱ्या जी कोण एंटरप्रिन्युअर्स आसा तांकां दितात. सो हे जे आसा ते तांची मिटिंग्स जाता, त्या मिटिंगाच्या टायमार डिस्कस जातात आणि त्या टायमार रेझोल्युशन घेवन कोणाक दिवपाची कशी दिवपाची ते ठरयतात. सर कल्चरल प्रोग्राम जातले भायर तुमी स्टेजीर बांदतले सर? हय हय बरो सेट आसतलो. म्हणून तुका हांवें सांगलें सेट्स डिफरंट लेवलाचेर. जसो लोकोत्सवाचेर ताका मातसो कमी स्केल पण इट विल बी हॅव अ व्हेरी डिफरंट लूक. तर स्टेजीचो थीम कितें आसतलो? हा? स्टेजीचो थीम बा कितें आसतलो? स्टेजीचो स्टीम चितारी ही जी आसा पळय आमच्यो तो आमचो एक हें केला. ही हो चितारीचो जो आमचो फॉर्म जो आसा तेजो आमी थीम घेतिल्लो आसा पळय. हो जो आसा पळय न्ही तो आमी थीम घेतिल्लो आसा. इट इज अ युनीक फर्स्ट टायम द डिपार्टमेंट ऑफ RD इज आमी शो केस करता. म्हणजे कशें आसा जशें कावी आर्ट आसा तें अलिप्त जाल्लें आसा, जशें वारली पेंटींग आसा तशें हें चितारी आर्ट सुद्दां कला आणि संस्कृती खात्यातर्फे वेगवेगळे कार्य कोरोनाच्या उपरांत ते सगळे बंद आसा. काल एक संत साहित्य संमेलनात हो प्रश्न येलो की आम्ही निवेदन दिले हे परत सुरू जावचे, तर सरकार त्याच्यावर काय विचार करिना. म्हाका दिसता सरकार कांय विचार करना अशें म्हणू नाका. म्हाका दिसता गणेश बाब हांगसर तुमगेलो रिपोर्टर तुमचे भितर आसा. आय हॅव ऑलरेडी गिवन माय स्टेटमेंट आणि संत आमचे जे कीर्तनकार जे आसा तांचे बरोबर ऑलरेडी बैठके जाल्ले आसात. हांव एकूच सांगतलो की खंयचीच कला ही कीर्तन आसूं, भजन आसूं, शास्त्रीय संगीत आसूं, जी कीर्तनाक आज जे काम जे करतात ते मुखार व्हरपा खातीर हांवें ऑलरेडी म्हगेलें सकारात्मक पावलां हांवें ऑलरेडी मारिल्लीं आसा. आणि ते सगळें सुरू जातलें. आणि एक दुसरो विषय आसा तो कला अकादमीचे साऊंड न्यायचो. हय. खंयचे आता तियात्र करताना नाटक करताना भायला हाडचो पडटा अजून साऊंड. केन्ना हे सगळे जाग्यार बसताले? कशें आसा ह्यो सगळ्यो तुमी आतां टास्क फोर्स बीन आहा न्ही ताजेर हांव कांय भाश्य उलोवपाक शकना. इट इज नॉट कमींग अंडर माय परवी. वी आर आमी ऑलरेडी तें दिल्लें आहा. त्या संदर्भात मागीर तुमी कशें आसा तें पळोवपाचें. पण सद्या कलाकारांक जाय तें हांव प्रोवायड करता. कलाकारांक जितलें कितें जाय इवन आतां तियात्र अकादमीक तियात्रांक सुद्दां कॉम्पिटिशन जितलें तांकां तशें आमी अनाट्य गट स्पर्धेक जे काही गोश्टी आमी तांकां फॅसिलिटी दिल्ली ती आमी अवेलेबल करता.